नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ बापटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. केंद्र सरकारान जे नवे कामगार कायदे लागू केल्यात तांची गोंयांत रोखडीच कार्यवाही जातली. सगळ्या कामगारांक योग्य ते वेतन मेळटले आनी कामगारांचें शोशण जावचें ना अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. कामगारांच्या शोशणाचेर बंदी येवपा सयत सगळ्यांक किमान वेतन मेळपा खातीर केंद्रान नवे कामगार कायदे लागू केल्यात. ह्या कायद्यांक हांव येवकार दितां. सगळ्यांक कामा प्रमाण समान वेतन दिवपा सयत डिजिटल पद्दतीन वेतन दिवपाक सुरवात जातली. दादलो आसूं वा बायल आसूं सगळ्यांक समान वेतन मेळटलें. दादलो वा बायल आसूं भेदभाव जावचो ना. गोंयांत कामगारांक बरो पगार मेळटा. तशेंच कामगारांचें शोशण लेगीत जायना. हे फुडें लेगीत कामगारांचें केन्नाच शोशण जावचें ना अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. न्यू वर्क कोड हाचें स्वागत करता. इट इज एन युनिफॉर्म वेजीस टू ऑल स्किल्ड अँड स्किल्डा खातीर एक युनिफॉर्म वेजीस सगळ्या जाणांक लागू जातल्यो. डिजिटल माध्यमांतल्यान तांकां पेमेंट्स लागू जावपाक जाय. आनी थर्ड थिंग आमी ताका म्हणटा देर इज अ नो डिफरन्स बिटवीन इन द जेंडर. सो इक्वल वेजीस जेंडराच्या बाबतींतूय दिवपाक जाय. हाजें भारत सरकारान जो केल्लो आहा ताचें गोंय सरकारूय बी जाता तितके बेगीन इम्प्लिमेंट करतले. आयज पुराय देशांत संविधान दीस मनयतात. हमारा संविधान हमारा स्वाभिमान हो ह्या वर्साच्या उत्सवाचो विशय आसा. मुखेल कार्यावळ नवी दिल्लीच्या संविधान सदनाच्या सेंट्रल हॉलांत जातली. ह्या कार्यावळीक राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला, केंद्रीय मंत्री आनी संसद वांगडी हे वेळार हाजीर आसतले. गोंय सरकाराच्या म्हायती तंत्रगिन्यान इलेक्ट्रॉनिक्स आनी संचारण खात्यान गोंय स्टार्टअप धोरणांतल्यान बियाणां निधी अनुदान येवजणे खातीर 10वी तज्ञ समितीची बसका घेतली. हे वेळार तज्ञ समितीन जायत्या नवनिर्माण आधारीत क्षेत्रांत सुरवेच्या पांवड्यातल्या उद्देगांनी सादर केल्ल्या स्टार्टअप सीड कॅपिटल अर्जांच्या नव्या फेरयेचें मुल्यांकन केलें. ह्या येवजणेचो लाव घेवपा खातीर म्हायती तंत्रगिन्यान, AI/ML, भलायकी जतनाय तंत्रज्ञान, एडटेक, एग्रीटेक, निवळ उर्जा, नुस्तेमारी, खेळां नवनिर्माण, कोयर वेवस्थापन, वैयक्तीक वित्त, माध्यम उपाय आनी एरोस्पेस तशेंच संरक्षण ह्या सारक्या स्टार्टअपांच्या प्रस्तावांचें मुल्यांकन हे वेळार समितीन केलें. माय फादर इन्व्हेंटेड वडापाव ह्या BBP स्टुडिओ व्हर्च्युअल भारत निर्मीत लघुपटाचें स्क्रिनींग काल इफ्फीच्या गोंय विभागा वरवीं जालें. वडापाव हो फकत खाणाचो जिन्नस न्हय जाल्यार तो फामाद स्ट्रीट फूड. मात वडापाव सगळ्या मुखार कसो आयलो, तो लोकांच्या पसंतीक कसो पडलो हाचे भोंवतणी ह्या सिनेमाची काणी आसा. मुंबयच्या अशोक वैद्य हांणी 1960 वर्सा स्वताचो वेवसाय करपाच्या हेतान सुरू केल्लो हो वडापाव वेवसाय आतां मुंबय तशेंच महाराष्ट्रांत आनी देशांतल्या हेर भागांत लेगीत बरोच फामाद जाला. मात वडापावच्या वेवसाया फाटलो संघर्श, ताची एक आगळी वेगळी काणी, वडापावचो आयच्या काळात देसी वर्कर कसो जालो हे विशीं ह्या लघुपटाची काणी आदारिल्ली आसा. ह्या सिनेमाचें दिग्दर्शन आनी स्क्रीन प्ले साईनाथ उसकैकार हांणी केला, जाल्यार सूरज ठाकूर आनी रोहित मोरे हांणी तांचे DOPचें काम केलां. तशेंच नवतिका शर्मा हिणें ह्या लघुपटाचें एडिटींग केलां. 11 मिनटांचो हो लघुपट इंग्लीश तशेंच मराठी भाशेंत निर्मिती केल्या अशी माहिती साईनाथ उसकैकार हांणी दिल्या. फादर इन्व्हेंटेड द वडापाव, अशोक वैद्य अँड सन्स. ह्या पिक्चराचो मूळ म्हणल्यार की हे पिक्चर स्टुडिओ व्हर्च्युअल भारत ह्या प्रोडक्शन हाऊसान हे पिक्चर केलां. वडापाव ज्या मनशान केल्लो तयार, इन्व्हेंट ज्या मनशान केल्लो, ताची फॅमिली अजूनही एक्टिव्ह आसा आनी ह्या बिझनसान आसा. सो मागीर हांव दादर गेलो, तांच्या फॅमिलीक मेळ्ळो. तो नरेंद्र वैद्य म्हणून ताचो भुरगो अजूनही ते स्टॉल चलयता. ताणें आपल्या बापायची काणी सांगली की कसो तो एक शिवसेनेचो पयलो वर्कर आशिल्लो आनी मागीर तेणें 60s बाळासाहेब ठाकरेन सगळ्यांक असो एक हे दिलो, आव्हान दिलें की तुमी आपल्या स्वताच्या बळाचेर कितें तरी करा, नोकऱ्यो करूं नाका म्हणून. तेन्नाच कितें तरी मराठी लोकांचे ह्या शहरान जावपाक शकता. त्या एका उतराचेर ताणें आपलो स्वताचो धंदो सुरू केलो. हवामान. गोंय वेधशाळेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पणजे चडांत चड तापमान 33 डिग्री सेल्सियस इतलें नोंद जालां, जाल्यार उणेंत उणें तापमान 24.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. मुरगांवां चडांत चड तापमान 33.7 डिग्री सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 25 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. येता त्या जानेवारी म्हयन्यांत गोंयांत लिजंड्स प्रो T20 क्रिकेट लीग सर्तीचें आयोजन जातलें. ह्या सर्तींत आदले नामनेचे क्रिकेटपटू शिखर धवन, हरभजन सिंग, शेन वॉटसन, डेल स्टेन वांटेकार जातले अशी माहिती सर्तीचे आयोजकांनी दिल्या. ही सर्त 26 जानेवारी ते 4 फेब्रुवारी मजगतीं जातली. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.